सिनेमा अथवा चित्रपट ही एक श्रेष्ठ अशी कला म्हणून संवसारभर मानतात. सिनेमा हे मुखेलपणान दिग्दर्शकाचे माध्यम, तोच ताचो सर्वेसर्वा असता. आमच्या भारत देशांतल्या मुंबई शहराक चित्रपट सृष्टीची मक्का म्हणून वळखतात. कितलेशाच फाकीवंत भारतीय दिग्दर्शकांनी आपल्या श्रेष्ठ सिनेकृतींनी आपले आणि देशाचे नाव परजळीत केलां. संवसारांत हॉलिवूडा उपरांत भारतीय चित्रपट सृष्टीचे नाव आसा. हाची बुन्याद घालपी एक द्रष्टो थोर कलावंत दादासाहेब फाळके. आयज तांच्याच जिणेकार्याबद्दल माहिती जाणून घेवया. सुमार 150 वर्सां आदीं 30 एप्रिल 1870 ह्या दिसा नाशिकांतल्या त्र्यंबक ह्या गांवांत गोविंद शास्त्री आनी द्वारकाबाई फाळके हांच्या घरांत धुंडीराज हांचो जल्म जालो. मुंबईच्या मराठा हायस्कुलांतल्यान मॅट्रिक पास जाल्या उपरांत 1885 वर्सा ते जे स्कूल ऑफ आर्ट्स ह्या शाळेंत दाखल जाले. 1890 वर्सा बडोद्याच्या कलाभवनांतल्यान तांणी चित्रकलेचें शिक्षण पुराय केलें. कलेचें पिशें आशिल्ल्या फाळकेन चित्रकला, वास्तुकला, प्रोसेस फोटोग्राफी अश्यो अनेक कला आत्मसात केल्यो. मुंबईत 15 एप्रिल 1910 ह्या दिसा ख्रिस्ताच्या जिणेचेर आधारीत द लायफ ऑफ क्रायस्ट हो अर्देवराचो मुखपट तांणी पळयलो आनी स्वदेशी चित्रपटाची कल्पना तांचे तकलेंत आयली. राजा रवी वर्मा हांच्या कलेन भारावल्ल्या फाळकेन तांच्या पौराणीक चित्राच्या माध्यमांतल्यान प्रेरणा घेत भारतीय संस्कृतींतल्यो वेगवेगळ्यो पौराणीक कथा व्हडल्या पड्ड्यार मांडपाचें आव्हान पेलपाचें थारायलें. भारतांत स्वदेशी चित्रपट वेवसाय उबारपाचें ध्येय तांणी बाळगिलें आनी हें ध्येय पुराय करपा खातीर अभ्यासा खातीर ते थेट लंडनाक गेले. रात दीस अविरतपणान झटून चित्रपट निर्मितीची कला लेगीत तांणी आत्मसात केली. अखेर 3 मे 1913 ह्या दिसा राजा हरिश्चंद्र हो पुराय भारतीय बनावटीचो पयलो मुखपट तांणी तयार केलो आनी भारतांत चलचित्रांचो आरंभ जालो. विशेष म्हळ्यार ह्या मुखपटा खातीर लेखक, छायालेखक, रंगभूषाकार, कला दिग्दर्शक, रसायनकार, संकलनकार ह्यो सगळ्यो भुमिका दादासाहेबांनीच केल्ल्यो. इंग्लंडा सावन शिकून येतकच तांणी कांय दीस बडोद्यांत छायाचित्रकार तशेंच रंगभूमीचे नेपथ्यकार म्हणून काम केलें. हौशी कलाकाराक अभिनय शिकोवपाक, तांची रंगभूषा, वेशभूषा करप हांचीय आवड ताका आशिल्ली. अहमदाबाद हांगा 1892 वर्सा एका उद्योगीक प्रदर्शनात तांणी धाडिल्ल्या आदर्श गृहाच्या प्रतिकृतीक भांगरा पदक फावो जालें. 1895 वर्सा गोध्रा गुजरात हांगा छायाचित्रकार म्हूण तांणी आपलो वेवसाय सुरू केलो. 1908 वर्सा लोणावळ्यांतल्या फाळके एनग्रेविंग अँड प्रिंटींग प्रेस वर्क्स ही संस्था तांणी सुरू केली. ती मुखार दादर हांगा गेली. तिचेंच रुपांतर उपरांत लक्ष्मी आर्ट प्रिंटींग वर्क्स अशें जालें. 1909 वर्सा फाळके जर्मनी सावन 3 रंगी मुद्रण प्रक्रियेचें अद्ययावत तांत्रीक शिक्षण घेवन आयले आनी ही संस्था तांणी भरभराटीक हाडली. मुखार दादासाहेबांनी 1910 वर्सा सुवर्णमाला नांवाचें कलापूर्ण अशें मराठी गुजराती मासीक लेगीत सुरू केलें. पूण 1911 वर्साच्या सुरवेक भागीदारां कडेन मतभेद जाले उपरांत तांणी ह्या वेवसाया कडेन फारकत घेतली आनी आपलो संबंद तोडून उडयलो. अशाच मनस्थितींत तांणी मुंबईत गिरगांवांतल्या अमेरिका इंडिया सिनेमॅटोग्राफ ह्या चित्रपट घरांत 15 एप्रिल 1911 ह्या दिसा ख्रिस्ताचें जीवन हो अर्दे तासाचो मुखपट पळयलो. थंयच्यान तांणी प्रेरणा घेवन स्वदेशी चित्रपट वेवसाय उबारपाचें थारायलें आनी त्या दिकेन चित्रपट निर्मिती विशयक अभ्यास रात दीस सुरू केलो. भायल्या देशांतल्यान लेगीत चित्रपट विशयक वाङ्मय हाडून तांणी ताचो अभ्यास केलो. फेब्रुवारी 1912 वर्सा ते इंग्लंडाक गेले. गरज आशिल्ली यंत्रसामुग्री आनी कच्च्या फिल्माची मागणी थंय दवरून 1 एप्रिल 1912 ह्या दिसा ते भारतांत परत आयले. सगळी सामुग्री 1912च्या मे अखेरेक हातांत आयले उपरांत तांणी त्याच वर्साच्या जून जुलयांत रोपट्याची वाड हो 1 मिनटाचो लघुपट तयार केलो. तो सारको जाले उपरांतूच चित्रपट निर्मिती कडेन ते वळे. भांडवला खातीर तांणी आपल्या बायलेच्यो भांगरावस्ती लेगीत घाण दवरल्यो. रंगवेशभूषाकार, कला दिग्दर्शक, रसायनकार, संकलनकार अश्यो सगळ्यो भुमिका दादासाहेबांनी स्वताच पार पाडल्यो. आपल्या चित्रपटा खातीर तांकां स्त्री कलावंत मेळूंक नाशिल्ले. अश्यो अडचणी आसूनय दादरच्या मुखेल मार्गाचेर तांणी आपले चित्रपट निर्मिती घर सुरू केलें आनी भारताचो पयलो चित्रपट राजा हरिश्चंद्र 6 म्हयन्यांत पुराय करून तो मुंबईच्या सँडहर्स्ट रोडाचेर आशिल्ल्या नानासाहेब चित्रे कॉरोनेशन थिएटरांत 3 मे 1913 ह्या दिसा प्रदर्शीत केलो. हो चित्रपट 23 दीस चल्लो. दादासाहेब
पड्डो आणि प्रक्षेपक घेऊन गावागावात वताले आणि चित्रपट दाखयताले. राजा हरिश्चंद्र या चित्रपटा उपरांत फाळके हांणी मोहिनी भस्मासूर या चित्रपटाची निर्मिती केली. या चित्रपटा सयत पिठाचे पंजे हो एक विनोदी लघुपटही ताणी निर्मिलो. मुखार सत्यवान सावित्री नावाचो आनीक एक चित्रपट तयार करून तो ताणी 1914च्या जून महिन्यात प्रदर्शित केलो. भारतीय चित्रपट परदेशांत वचचो म्हूण ताणी केल्ले यत्न तोखणायक पात्र आसात. 1 जानेवारी 1918 वर्सा ताणी फाळकेज फिल्म्सचे रुपांतर हिंदुस्तान सिनेमा फिल्म कंपनी अशें केलें आनी त्याच वेळार ताणी नाशिक हांगा स्वताचें चित्रपट घर उबें केलें. ह्या संस्थेचे श्रीकृष्ण जन्म, कालिया मर्दन हे फाळके दिग्दर्शीक दोनूय चित्रपट एकदम यशस्वी थारले. 1918 ते 1934 या 16 वर्षाच्या काळात हिंदुस्तान सिनेमा फिल्म कंपनीन वट्ट 97 चित्रपट काढले. तातूंत फाळकेन दिग्दर्शीत केल्ले 40 चित्रपट आशिल्ले. गंधर्वाचा स्वप्न विहार, खंडाळा घाट, विंचवाचा दंश, विचित्र शिल्प, खोड मोडली, वचनभंग आणि हेर लघुपट फाळक्यांनी या संस्थे खातीर दिग्दर्शीत केल्ले. दादासाहेब फाळके हांणी दिग्दर्शीत केल्लो सेतुबंधन हो चित्रपट बरोच गाजलो. हो चित्रपट प्रकाशीत जाय मेरेन भारतीय चित्रपट सृश्टींत बोलपटाचें आगमन जाल्लें. मायाशंकर भट्ट हांणी दृश्य ध्वनी मिलन तंत्रान ताचें रुपांतर ह्याच वर्सा बोलपटांत केल्लें. भारतीय चित्रपट वेवसायाक 25 वर्सां पुराय जाल्ली. 1939च्या एप्रिल-मे म्हयन्यांत मुंबईत एक महोत्सव साजरो जालो. ते वेळार दादासाहेब फाळके हांचो सत्कार जालो. ते उपरांत पिरायेच्या 74व्या वर्सा नाशिकांत जाणटेपणाक लागून तांकां मरण आयलें. आयज जो भारतीय चित्रपट सृश्टीचो वटवृक्ष आमकां दिसता ताचीं बियां दादासाहेब फाळके हांणी घातिल्लीं. अतिशय प्रतिकूल परिस्थितींत चित्रपट निर्मितीचें आव्हान त्या काळांत तांणी यशस्वीपणान पेल्लें. कितल्याशाच भारतीय दिग्दर्शकांक हातूंतल्यान प्रेरणा मेळ्ळी. दादासाहेब फाळकेंक मानवंदना दिवपा खातीर तांच्या जल्मसती सावन चित्रपट सृश्टींत उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या कलावंत आनी तंत्रज्ञाक सरकारा कडल्यान दादासाहेब फाळके पुरस्कार दिवन सन्मानीत करतात.